देव बरो दीस दिवं तुमकां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. माकाचो 22 वर्सात वोळ 24:33. जेजू थंयचो उठून तीर प्रांतान गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गमलोलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्ल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली. तिचे धुवेचे देंवचार बसलोलो. ती बायल विदेशी आनी जल्मान सिरोफेनेसेकान आनी आपले धुवेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्याक दिवप सारकें न्हय. पूण तिणें परतीपाडून ताका म्हटलें, होय सायबा, पूण मेजा तोळा आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किसपुरो खातात. आनी ताणें तिका म्हटलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे धुवेवेलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार आंथरुणार आड पडलोलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देंवचार तिचे वेलो गेलो. देवाचें उतर. देवाचो वरपा. आयचे वाचपण आमकां दिसून येता. एक विदेशी जल्मान सिरोफेनेसकारान ओस्तोरी जेजू सोशी आपले धुवेवेलो देंवचार काड म्हूण मागूंक येता. तिका जायतीं कारणां आसलीं निराशी जावं, कित्याक ती जुदेव न्हय पूण विदेशी ऑन बावार्थ्यांक जुदेव लोक तितलो मानान लेखी नासलो. जेजूची सुरवातीची उतरां मोन मोडटा सारकी हे ओस्तोरी सोवें जाली, पूण ती बोरवासो सोडिना. जेजू ह्या तिच्या ओकोण भावार्थाची तोखणाय कोत्ता आनी तिचे मागणें आयकोता. आमेन.